हो आयचो कार्यक्रम म्हणजे पत्रकारिता ह्यो दोन्ही गोष्टी एका नाव एक मेळ्ळें तें म्हज्या घरांतले म्हणजे बाळ गंगाधर टिळक आमी ताका लोकमान्य टिळक म्हणटात. आतां ती चवथ येतली घरा चवथ बी सदांच करताले पूण तांचे भितर कॉन्ट्रिब्युशन कितें तर ती चवथ घरा फक्त एक कुटुंबापुरती उरताली पूण ती सार्वजनीक करून सगळे समाजातले सगळे घटक ताका एक जाग्यार येवचे. खंयचेच जर सुद्दां ताका लागता आसतना बाबचे सगळे एकीकडेन हिंदू समाज सगळो एकीकडे येवचो ह्या उद्देशान ताणें सुरू केलें आनी ताचें औत्तम कितें म्हणटा आमकां दिश्टी पडटा. आज आमकां खंयच्याय समाजाचो मनीस खंयच्या समाजाचेर वचून जेवता जाल्यार सगळ्या फाटलें श्रेय कोणाक मेळटा आमच्या लोकमान्य टिळकाक मेळटा काय ताणें चवथ सुरू केली सार्वजनीक चवथ सुरू केली. आनी ताका लागून म्हणजे आयज जर सांग्यां नांव आसा ऑलरेडी पॉप्युलॅरिटी सांग्याची सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाक लागून आसा. बाकीचे शाळांचे धरण आसतलें किंवा सुंदर वेजिटेशन आसतलें तेजे भायर एक वळ सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाक लागून आसा. सो अशें कितलेशे इकॉनॉमिक्साक सुद्दां भाग घेता ह्या सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळान आनी ही एक बरी संकल्पना लोकमान्य टिळकान आमकां घालून दिली. आनी दुसरें ताचें कॉन्ट्रिब्युशन म्हणजे पत्रकारिता. जाता काल आमी दीस सादर केलो ह्या पत्रकारितेन डेली पत्रकारिता कशी आसची ताचे कडल्यान शिकली. आतां जे सगळे राजकारणी आमचे गव्हर्नमेंट निवडून येता तेन्ना ब्रिटीश पोर्तुगीज जे लोक आसताले तेंचे विरोधात म्हणप आनी कितें मेळना म्हणल्यार दुसरे दिसा जैन पडपाची शक्यता आसताली. त्या टायमार तांणी पत्रकारिता धाडसी पत्रकारिता कशी आसची ही तांणी शिकयली. तुम्ही जाणा आसतले बाळ गंगाधर टिळक आणि एक स्वातंत्र्याचो लढो लढयल्लो तो पत्रकारितेच्यानूच लढयल्लो. केसरी हो तेजो एक पेपर आशिल्लो त्या पेपराच्या माध्यमांतल्यान तेणी स्वातंत्र्याचो लढो हो भारत देशा खातीर आनी देशाक स्वातंत्र्य मेळपा खातीर लढयल्लो. आनी जेन्ना ताणें म्हणिल्लें स्वातंत्र्य हा माझा जन्मसिद्धांत आनी तो मी लढवणार आसा आनी त्याच पार्श्वभुमीचेर तशें पत्रकारिताय चलता. आनी आयच्या पत्रकारितेचेर जर आमी पळयलें जाल्यार आयज जे रिपोर्टर्साक ज्यो चॅलेंजीस आसता त्यो खुबश्यो आसतात. कारण सोशल मिडिया येयला पयलीं फक्त पेपर आसतालो आनी पेपराच्या माध्यमांतल्यान हे सगळे जेन्ना आमचे ज्येश्ठ नागरीक आसा तांकांय खबर आसतलें की फर्स्ट सकाळी फुडें उठून आमी पेपर वाचता आनी पेपरांतल्यान आमकां देशभर गोंयभर कितें जालें तेची आमकां जाणीव जाताली. पूण आयज सोशल मिडिया आसले कारणान म्हाका दिसता ह्यो न्यूज हे विचार समविचार आनी बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी आसा त्यो आमकां विदीन अ सेकंड तुमच्या मोबायलाचेर मेळटा आनी तुमकां कळटा. आयज पेडणे कितें जालें तें तुमकां एक सेकंडान हांगा मेळपाक शकता. पूण त्या काळांत तशें जायनाशिल्लें. तेन्ना स्वातंत्र्याचो लढो बाळ गंगाधर टिळकान दिलो हो पत्रकारितेंतल्यान दिल्लो. आनी आयज ह्याच म्हाका दिसता आमी आमचो जी डेमोक्रेसी म्हणटा त्या डेमोक्रेसीचो एक चवथो स्तंभ तो एक पत्रकारिता आसा. आनी निस्वार्थपणे जे काम करता जे आमचे पत्रकार भाव आसा ते मित्र आसा ते दिसान दीस झटत रावतात आनी तुमचे खातीर लोकांक एक खंय तरी पारदर्शकता म्हणटा जशें आमी एक ट्रूथ जे सोसायटीन आमचे घडटा तेजो समाचार तेंचो तो न्यूज तुमचे लोकां कडेन पावोवपाक लागून ते सदांच तळमळ करीत आसतात. आनी तेंचे खातीर हांव तेंचें अभिनंदन करता. कारण दिसान दीस पावसान वतान गिमान खंय म्हणजे तुमचो सांग्यावयलो म्हणटा मतदारसंघ हो इतलो वास्ट आनी इतलो व्हडलो आसा पूण प्रत्येक सांग्या मतदारसंघात भोंवन तुमचे प्रत्येक वॉर्डाचे जावं तुमचे प्रत्येक वोटर्साचे बाकीचे सगळे म्हणजे जे नागरीक आसा तेंच्यो प्रत्येक समस्या वा तेंच्या गांवांत कितें आसा ते खंय तरी मुखार पावोवप आनी त्यो हाडप हो म्हाका दिसता काम हे पत्रकार करीत आसा. आनी तेंचे खातीर म्हाका दिसता तेंचे सगळ्या खातीर एक जोरान ताळी जावपाक जाय. आनी हे खरेंच एक उत्कृश्ट अशें आमकां आमचे मुखार हे लोक आसात ते रिपोर्टर म्हणून काम करतात. पत्रकाराचें काम फक्त भाशणांतल्यान बातमी दाखोवपाक समाजाची विचार दाखोवप हे कारण दुसरे जावपाक किंवा बाकीच्यो गोश्टी म्हणाले ती म्हायती आनी लोकांक दिवून समाज बरोबरचें काम करता आनी पत्रकार करता. हांव पत्रकाराचे हाजे फुडें वयता पत्रकाराची कंप्लेन करता अशी पूण कांय आमकां
काम करण्याची प्रत्येकाची पद्धत त्या पद्धतीने काम करता पण हांगा वैयक्तीक मनशाक किंवा ताच्या फॅमिली मेंबराक खंयच्या हाचेर वचून टार्गेट करप ही चुकीची गजाल आसा. कारण कशें हांवें सुद्दां खूब गजाली पळयला की काम करता हांव पूण म्हज्या फॅमिली बद्दल हांव टार्गेट करता अशे तरेच्यो गजाली जावपाक जायना. आतां म्हाका गेली म्हाका 2 वर्सां म्हाका हांव काम करता सराचे आमकां योगी मार्गदर्शक आसा FRC केसी म्हणून दिया किंवा शाळांनी सारके तांच्यो जमनीच्यो क्लास करपाच्यो केसी आसा म्हणा ह्या 2 वर्सां तुमी भरपूर हें केला. म्हाका 2 वर्सां म्हाका तरी याद जाता की सराच्या मार्गदर्शकान जितकी आमची डेंजरस स्ट्रीम जी आसा आमी मॅक्सिमम मुखार केली. ह्या वर्साक सगळी प्रायमरी स्कुलां केली मॅक्सिमम आमी झाडां मारून दिली. म्हाका तसो सावयवेळार मार्गदर्शकान खंयचो तालुको आसा पूण आमी हें बरें काम करता तरी गजाली तुमी दाखोवपाक जाय. जशें आमी एवरी डे सराचें आमकां मार्गदर्शक आसता बाकीचे सगळे आसता सो ह्यो वायट गोश्टी जेन्ना दाखयता तेन्ना काही बऱ्यो गोश्टी चड प्रमाणांत दाखया. कारण कशें की हाचेर आमची सांग्याची इमेज तयार जाता. आमच्या सगळ्यांच्या प्रत्येक असा की हॉस्पिटल म्हणजे बिल्डिंग बांधले हॉस्पिटल रेडी झाले प्रायमरी हेल्थ सेंटर बिल्डिंग बांधली प्रायमरी हेल्थ सेंटर रेडी जायना. आज आम्ही ऍडव्हर्टाइजमेंट करून पयलीं कित्याक काडटा सगळ्यो गोश्टी आमचे कडेन नासतात. आमी पयलीं जेन्ना नगरपालिकेचे गेले आनी आमचे कांय ग्रामस्थ आमचे डिस्ट्रिक्ट आमचे मिनिस्टर मेळपाक गेले त्या वेळार ताणें सविस्तर सांगलें आसा की आपल्याक एक परिपूर्ण हॉस्पिटल करपाक जाय. बिल्डिंग म्हणजे हॉस्पिटल न्ही. आमी फाल्यां बिल्डिंगेची फाल्यां सकाळी आमच्यानी इनॉग्रेशन करपाक जाता पूण ताचे नंतर एक फावटी इनॉग्रेशन केल्या नंतर ज्यो आमकां आवश्यक अश्यो सोयी आसात त्यो आमकां केन्ना जातल्यो. म्हणून आमचो एक हें आसा की मुख्यमंत्री आनी आमच्या आरोग्य मंत्र्या कडेन आमकां परिपूर्ण सगळे डॉक्टर्स आनी आमकां ज्यो आवश्यक त्यो सोयी आसात तातूंत भितर एका कडेन गायनेक आसतले एक्सरे आसतले किंवा बाकीच्यो सगळ्यो ज्यो आमच्यो एनालिसीस टेस्ट करपाक जाय हे सगळे तरेचे पद्धतशीरपणान ते करपा खातीर आमकां एका कडेन कळप लागलेलो वता येता. पूण एक फावटी इनॉग्रेशन जाल्या नंतर ताचेर दुर्लक्ष जावपाक जायना म्हणून मातसो कळाव लागतलो. हांव म्हजो वाडदिवस आसा ताचे दीस हांवें केल्ले पूण आतां हांवें निश्चय केल्लो आसा की सगळ्यो डॉक्टर्स नर्सीस आनी आमच्या औषधां आनी मशिनरी आयले बद्दल ते फूल ते हॉस्पिटल आसा ते इनॉग्रेट करचे ना आनी ताचे खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो. चड वेळ घेना अनेक प्रकल्प आमच्या पायपलायनीन भितर आसा. आमकां सरकारान एक वेलनेस सेंटर सादारणपणे म्हाका 40 ते 50 रुमांचे एक वेलनेस सेंटर हांगा प्रायव्हेट PPP म्हणून जाते सरकाराचो खर्च आसचो ना अशे अनेक प्रकल्प हांगा येतले जो सादारण 100 कोटीचो प्रोजेक्ट आसतलो वेलनेस सेंटर आनी बरे तरेचे इंटरनॅशनली जे पेशंट्स आयुर्वेदा होमिओपॅथी किंवा नॅचरोपॅथी खातीर येतले 15 दीस भितर हांगा रावतले. अशा पद्दतीचे आमची इकॉनॉमी आमचे बिझनस ह्या मार्केटाक कितें तरी बरे दीस येवपाक जाय हाचे खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो. आमी 20 कॉटेजीस आयज ती इनॉग्रेट केल्ले आसात. जसो साळावलेच्या धरणाचो परिसर आमी एक कुणबी विलेज म्हणून घाल्ले आसा. आतां ती पूर्णपणान बांदून कंप्लीट जाल्ली आसा. परत एक फावटी ती रावपाचे ज्यो वेवस्थीत काम करपाक जाय ताचे खातीर आमी तेय इनॉग्रेट करतले. घाई गडबडीन म्हज्या वाडदिवसाक जाय म्हणून फक्त बिल्डिंगो इनॉग्रेशन करपाक वचचें ना. म्हणूनच ज्या वेळार ताका पूर्ण जातले ती काम आमी करतले. Saya bisa lah kan?